देवा सोदलो हांव पयस गेला आतां तोरी लागीं सोरता पातका वाटो सायत्यो चोल्ला आतां तोरी परतून येता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आत्मीक दुस्माना लागीं झूज करच्यात आमच्यो वायट वंडावण्यो आमी दोमान दवरूंक जाय. ह्या खातीर प्राचीत काळाची दोनवण आमी आयज सुरू करता ती शेवट पर्यंत भक्तीन सांबाळूंक आमकां बळ दी आनी अशें आमचे क्रिस्ती जिणेच्या झुजांत आमकां जैतिवंत कर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. जोएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. आजुनी सर्वेस्पर अशें म्हणटा, उपास करून रुडोन करून आस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान म्हजेशी परतून येयात. तुमची आंगवस्त्रां न्हय तुमची काळजां पिसात आनी तुमच्या सर्वेस्परा देवाशी परतून येयात. कित्याक तो मोवाळ आनी काकुत्सार व्हडे सोंसणिकायेचो आनी दोयाळ काळजाचो खास लायल्यार पुर्यान आपुणूच चुचुत्ता. कोण जाणो जायत तो घडये तुमचेशी वळख आनी काकूत दाखोवन तुमकां बक्षीत आनी आपणा फाटल्यान आशिर्वाद दवरून वचत आनी तुमच्या सर्वेस्परा देवाक समर्पूंक एक दान आनी पिणें दवरतीत. स्तोनान एक तुरतुरी वाजोयात, एक पवित्र उपास फर्मायात, जोमाक बरात, पोटचेक एकठांय करून एक पवित्र सभा भरून हाडात. जाणट्यांची जोमाक बरात, भुरग्यांक एकठांय करात, दुदाच्या बाळकांक पुर्यान, न्हवऱ्यान आपले न्हिदपाचे कूड सोडची आनी व्हंकलेन आपली लग्नाची भास. आंगणा आनी वेडी मोदें यात्निकांनी सर्वेस्पराच्या मोनयारांनी रुडोन करून म्हणचे, सर्वेस्परा तुजे पोरचेक बोगोस, तुजें दायज केन्याचो माल जावंक निर्मू नाका. तांच्यो मस्कऱ्यो करूंक तिका राष्ट्रांच्या हातान दिवं नाका. तांचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रा मदें कित्याक म्हणटलीं तेन्ना सर्वेस्परान आपल्या देशाच्या मोगान बरोवन आपले पोरचेची काकूत केली. देवाचें उतर हें. काकूत कारा देवा, काकूत करून दाखय, बोकण वाळ्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पाकाचे खोत दवरून म्हाका आनी तोळ तूं कर, रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. पाकाचे खोत दवरून म्हाका आनी तोळ तूं कर, रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. म्हजो गुन्यांव खरोच आयज हांव वळखून घेता, सदांच मोचें पातोक म्हजे मुखार ठेवता. तुजेर चुकला सायबा, तुकाच सोकमान केला, तुजे नोदरीन जे वायट हांवें सायबा केला. तुजेर चुकला सायबा, तुकाच सोकमान केला, तुजे नोदरीन जे वायट हांवें सायबा केला.
बाजीवन पावलून कोरिंथारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचो. भाव भयणीनो, आमी क्रिस्ताचे दूत आनी आमचे उद्देशी खूब देव तुमकां उलो मारता. क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुमकां अशी विनंती करता, देवाशी परतून येयात. जेजू कसलेंच पातोक नासले, तरी ताचे सोबे आमी देवाचें प्रमाणीकपण जावचे खातीर ताका देवान आमचे पासत पातोक जायसो केलो. आमी देवाचे सहकारी देखून तुमकां असो उलो मारता, तुमी देवाची कृपा घेतल्या ती निर्फळ जावंक दिवं नाकात. कित्याक देवान अशें सांगलां, शुभ वेळार हांवें तुजो उलो आयकलो आनी तारुणाच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. पळयात, शुभ वेळ तो होच, तारुणाचो दीस तो होच. देवाचें उतर हें, आयज तुमची कालसां दारून करूं नाका, पूण सर्वेस्पराचे उतर आयकात. आयज तुमची कालसां दारून करूं नाका, पूण सर्वेस्पराचे उतर आयकात. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. माथेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक फुडें चोत्राय दोराक तुमच्यो बऱ्यो करण्यो मनशां उजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात. नाजाल्यार स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाची कसलीच मोजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुडतुडी वाजोय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशां मदें मान मेळचे खातीर तशेंच करता. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मोजुरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय आनी गुपीत केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मोजुरी दितलो. आनी तुमी मागणें करतात तेन्ना दोंग्या सारकीं जावं नाकात. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्यांच्या नाक्यार उबे रावून आपली मागणी करची तांकां मोठी खोशी. हांव तुमकां खरें सांगता, तांणी आपली मोजुरी घेतली. पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुज्या खासगी कुडान भितर वच आनी दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसता तुज्या बापाक मागणें कर आनी गुप्ती केलेलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन खोटीचें रूप तुमी घेवं नये. आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवन ते आपल्या तोंडार काळोख घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगता, तांणी आपली मोजुरी घेतली. पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगर गुपीत आसलेल्या तुज्या बापाकूच दिसती पडचे खातीर तुज्या माताक तेल लाय आनी तुजें तोंड धू आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मोजुरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाल भाव भयणीनो,
आयज सुरू जाता प्राचीन काल हो कोरेस्मो हो वेळ आमच्या काळजान थावन आमी देवाशी परतून वचूंक जाय कित्याक पयले सुवातेर देव पोरचेची काकूट कोत्ता देव आमकां मोक्षणे दिता दुसरे वाचप आमकां सांगता आमी देवाशी परतून येवंक जाय कित्याक हो तारणाचो दीस जेजू आमकां सांगता आमी बऱ्यो करण्यो करतात तेन्ना दान दितात तेन्ना मागणे करतात तेन्ना उपास करतात तेन्ना लोकांक दाखोवंक न्हय पूण गुपीत करूंक जाय कित्याक देव गुपीत केलेलें पळयता हे भाशेन चलोंक आमी देवाची कृपा ह्या मिसान मागुया. भाव भयणीनो, प्राचीत करून आमचें जिवीत बदलूंक आमकां खुशी आसा म्हूण दाखोवंक आमी आतां माथ्यार कोबोर घालूंक वेतांव. ह्या गोबराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं नम्रतायेन मागुया. देवा आमच्या बापा, पातक्यांचें तुका मरण नाका. बोगोर पातोक रोडून ती तुजेशी परतोल्लीं तुका जाय. आमची मागणी दोयेन आयकून घे आनी आमी आतां आमचेर घेवंक वेतांव. त्या गोबराचेर कोणबाळायेन तुजो आशिर्वाद घाल. आमी धूळ आनी धुळींत आमी परतून वेतोल्या. हें वळखून प्राचीत काळाची दोनवण उर्बेन सांबाळूंक आमची खोशी. हे दोनवणे वरवीं आमची पातकां बोगोस आनी पातकांतलीं नव्या जिविताक उठून तुज्या पुता सारकीं आमी जायशीं कोर ह्या आमी मागतांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. उगडास दोर मनशा तूं धूळ आनी परतून तुजी धूळ सातोली. पोरनें न्हेसोन काडून दोन बोनीची वस्त्रां घालून उपास करून सर्वेस्परा मुखार पातोक आमचें रोडया बोगसूंक सोदां तोयार. सर्वेस्पर देव आमचो दोयाल आनी कोवाळो पातोक आमचें रोडया बोगसून सोदां तोयार. सर्वेस्पर देव आमचो दोयाळ आनी कोणबाळो तुज्या कोरांत यादीक सर्वेस्परा देवा रोडून नारडून म्हणटात बोगोस सायबा बोगोस तुजे पोरजेक बोगोस. तुजें किर्तन करूंक तुजी किर्ती गावूंक जीब दी आमकां देवा. तुजे पोरजेक बोगोस तुजें किर्तन करूंक तुजी किर्ती गावूंक जीब दी आमकां देवा. नेनारपणी आमी केल्यात गुन्यांव पातकां केन्ना आमचेर मोडोन पावत सांगूंक जायना. तेन्ना पातोक रोडूंक फुरसत मेळोना जायत. देखून आतांच आमी नवें जिवीत दोरया. तेन्ना पातोक रोडूंक फुरसत मेळोना जायत. देखून आतांच आमी नवें जिवीत दोरया.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडोबिटोयता पृथ्वीन दिला मुनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान सोरो भेटोयता पृथ्वीन दिला मुनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिबोन सासनां देवाक जोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपूत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं कोणवाड्या बापा प्राचीत काळाचे सुरवेक हो योद आमी तुका दोगांच्यान समर्पितांव प्राचिताच्या आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी आमच्यो खोट्यो वोंड्यावन दोमावूंक आमकां बळ आनी आदार दी अशें पातकांतली नितोळ जावन जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या समोरोमान भक्तीपणी वांटो घेवंक आमकां तयार कोर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोडपूत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सत्काली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे कुडीक आमी दोन बोण दिताना उगुणाचें तूं बोल मोडटाय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासनाचें इनाम आमकां दिताय त्याच जेजू उदेशी देवदूतांनी सर्गेचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात तांचे सांगाती आमचेय ताळी मेळून आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इल्लेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट आपले कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartaco good porgotoya, Jesu melo, Jesu जीवन सारा, Jesu नव्यान येतलो. बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्त्रायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांच्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धरून दिता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो भिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सुट्टी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोगाळ जेसू तूं संतीस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पुवीत कोर. क्रिस्ताचे कुडी मोचें तारण कोर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कोर. नाणुय म्हाका उदकान कोण बोळाच्या. सोडपुदवितारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रोचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या कोणवाळ्या बापा, प्राचीत काळाची आमची दोनवण तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमच्या ओतम्यांक आनी कुडीक ओखोत मेळच्याक आमी आतां घेतला त्या संस्काराचें आमकां बोल मेळूं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. सोडपोदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या कोरेस्माच्या वेळार देवान आमकां भरपूर बेसावतो आनी हे कुर्पेचो वेळ आमकां जावं. सायबिणीचो उगडास करुया आनी सायबिणीचो आदार मागुया. तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. पुस्कोळ आमचे उस्के जायत्यो दुखी आमकां खूब खूब आमच्यो ताळण्यो मापना पातकांक आमच्या. तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुझे असली आवय आमकां राखण्या जाल्यार सगळ्यांक आमकां गिळून खोशी जातलो देंवचार.
तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर. मोगाल भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उतों. आमेन.